मार्च सोंपलो, एप्रिल सोंपलो, मे सोंपलो, अजून थेंबो येना. तिका तिने येऊन ते आमचे पळयलें बी खंय उदीक खंय ना पळय. तिने ते सुपाय काडलो, त्या सांगलें एकाच बोट सोड म्हणून, खंय उदीक आहा मागीर आमी हांगा येयले. हांगा म्हणल्यार 10 दिसांनी सॉल्व करता. फाटल्याक 1 म्हयनो जालो हांगा येयले आमी. 7 म्हयने आसा थेंबो उदकाचो ना. 7 म्हयने कारण कितें आतां उदक ना न्ही हॉटेलां पण असं न्ही हॉटेल येतात तांकां पंचायत डिरायला लोबो आनी हे पंच आमचे पंच कितें म्हणटा तुमचे पंच कितें म्हणटा आमचे आयकून घेना आमचे पळय घेना आनी आमदार पयशे पयले न्हू पंचान पयशे पयले फुडें कितें करता फुडें कितें करता आमी कितें उदक कोण कोण दिता पळयता ना उदक कोण दिता पळयता मागीर आवाजूच ना म्हणून आतां म्हयनो जालो आमकां 10 दिसांनी उदीक दिता म्हटलें इंजिनियर आतां 10चो म्हयनो जालो एक थेंबो येना मरे अशें सुद्दां पायप घालचे तर आडवे सुद्दां न्हू धाकटे 10 रुपयाचे बाटली सुद्दां पाणी पडना आमी गांवच्या लोकांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें विलांक उदीक दिला न्हू कित्याक तांकां फायदो आहा म्हणून तेंच्यांनी विलांक उदीक दिला तेन्ना म्हाका कितें सांगलें मायकल्लो कोण सांगलें विलांक उदीक दिला तुमी म्हटलें तुमकां फायदो आहा म्हणलें तुका म्हणलें केन्नाच उदीक घेवचें ना कित्याक घेवचें ना काय म्हटलें आमचे म्हणलें इंजिनियरान सगळे 15 वर्सां जालीं म्हणजे उदकाचो बंदोबस्त केलो सकाळी 7 येताले 11 वयताले रातचे 6 येताले 7 येताले सकाळी 7 वयताले आससर तुमकां उदीक पुरो म्हणून आनी तेन्ना ताका आमी घरा कडेन येयलो आमी सगळे बीन येयल्ले तेन्ना वाघ सुर्या बीन सगळे येयल्या कामरां तेन्ना सगळे हातून आमी गेल्लीं मागीर तेणे आमी उदीक सॉल्व करिना म्हणून तेणे पुलीस प्रशासन आपयलें आमकां आमी हांवें सांगलें हांकां अर्दी तुमी भायर राव अर्दी हांव भितर रावता म्हटलें हो कितको आतां चवथीक सुद्दां इल्लें उदीक मेळना गणपतीक तुळशी बुद्धी घालतले जाल्यार म्हणून तेणे आमचो सोय केल्ली अशें केल्यार तो सांगता तो कितें सांगता तेन्नाचे ते तेन्ना गेले खंय आतां खंय तुमकां येवचाच ना खंय तुमी खंय आतां खंय कोणी खंय आतां हें घेतलें न्हू प्लॉट घेतले न्हू ते बोरींग मारता कितें जाता तुमी भितर पळोवपाचें म्हणटा आमकां हें लावन करतले भितर ते बोरींग पळोवपाक तुमकां मोठ्या मनशांक हें लावन नाल्या आमकां घेतले भितर ते बारीक लोकांक आतां टँकर धाडलो आतां टँकर दिता न्हू टँकरा कडेन झगडी जाता आमी गरीब आहा आमचे कडेन कमवणारो कोण ना एक बॅरल आहा म्हाजे कडेन 4 बालदे घेतली 5-6 फावटी टँकर येयलो उदीकूच दिवं ना तो काल येयला म्हणटा तुका उदीक घे हांवें पावसाचें भरून दवरला म्हटलें तुवें तुळशीच कडेन आपलें बॅरल भरला हांव कित्याक घेवं काय म्हणलें नाका मुगो म्हणटा तुका आतां 5-6 फावटी येयले तुका म्हणलें चाललें म्हाका उदीक दिना काय म्हणून ना उदीक सोंपलें ना उदीक सोंपलें म्हणटा मागीर गरिबान तर अशें आमी गरिबांनी मरपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें आमी गांवची मरे हांगासर हां आमी कितें करपाचें म्हणजे आतां मिनिस्टरा कडेन आमचें काम जायना आतां आमी खंय वचपाचें तुमी तरी आमकां सांगा न्हू आमी खंय गेल्यार आमचे प्रश्न सॉल्व जातले खंय तें कळोंक जाय आमकां कित्याक आमकां गरिबांक कळना न्हू अशें जायना वगैरे रावन जायना सदां उठना एक म्हयनो जालो 10 दिसांनी तुमकां उदीक दिता म्हणलो 10चो आतां म्हयनो जालो आजून तो मेजाक येवकूच ना खंयचर चर्चिलाच्या उतराक आमकां उदीक गावल्लें चर्चिलाच्या उतराक कशें उदीक गावल्लें आमी पुलीस स्टेशनार आपयलें आमी बस स्टेशन येयलो बस भरलो काय गेल्ले आमी सगळ्यां दारान भोंवन आनी तेका सांगलें हेंकां सांगलें बाकीच्या अर्दी भायर राव म्हटलें अर्दी भितर राव हो कसो वयतलो वयर कामरान तो हांव पळयतली म्हटलें मेज बडयलें तेचें तूं म्हणलें बरी हुशार आनी तेका सांगलें एकटेक येयत जाल्यार तुजेर येतलें म्हटलें मरात जाल्यार हांगा आनी मागीर दुसरे दिसा म्हणलो फाल्यां करुया परवां करुया येयलो दुसरे दिसा तो आनी ह्या पंचान कितें जालें म्हणल्यार आपलो प्रश्न सॉल्व केलो हांव घरा कडेन रावलें कित्याक ही सगळो लोक गेलो आनी हांव घरा कडेन रावलें कित्याक ही मागीर परती सगळो लोक म्हाका आफोव येयलो तूं ना सुकांती यो मातशें उलोवपाक म्हणून तेन्ना तेणें कितें सांगलें हेणें इंजिनियरान कितें सांगलें चल म्हणलें आमी या आतां वचूया हेंकां सगळ्यांक सांगलें हांवें वचनाका म्हटलें तेजे गाडयेन बसा सगळो लोक आनी वयर या आमी तेन्ना मागीर तो येयलो आनी तूं जर आतां करिना न्हू आमी पायपां फोडटा म्हटलें पंच कोण नांव कितें सचिमा गोंयकर आतां पायपां फोडपाचें आतां जर आमचें कांयच जायना आतां पावस लागता इतको आमी पावसाचें उदीक घेवन पिवपाचें उदीक आमी गरीब आहा सर आमचे कडेन कांय ना एक बॅरल आहा येदे आनी बालदी आहा ना टँकर बारीक आयदनां म्हणजे येताना जाताना सगळे मोठे आयदनां घेवन कोणूय आतां भाड्याक दवरून ना कित्याक आमी आतां आमचो कमवणारो कोण ना आमगे भुरगे बाळ कोण ना कमवणारो कोण ना आमी 2 जिराडां घेयली पोटाक खाता आनी दोतोर आमकां दुयेंस आमकां सगळें तर भाड्याकाराक उदीक नाल्यार कशी रावतली आमगेर खाली करून गेली मरे आनी कशें सर आमी करून दीस काडपाचे 3 रूम आहा म्हाका कोण ना पोसतलो रूमान कोण ना वयल्यान आमकां सगळीं दुयेंसां वयल्यान व्हडली दुयेंसां लागल्या रूमान कोण ना कोण तरी निवळ घालतलो आमी गांवच्या लोकांनी रडपाचें आनी भायल्या लोकांनी एन्जॉय करपाचें तुम्ही तरी कितें करा तुमच्या पाया पडटा खाता तुम्ही तरी कितें करा आता हांगा पळया वाज येयलो सांगात भवन थँक्यू